Savior, I will kneel down and wash all the sin from your soul. I'm your servant, I am all you need. I'm the lamb that was slain, and my blood washes you clean. I'm the pure sacrifice. Let my life give you life. I'm the Giêsu tuja pogi jeuna selami lailea, sergece cantu jetavul sem kami zanlea. Undo wairo pantar korun liman paratau, somya tuja mazaret nan ketaya sheta, maya mokanani ekota. Tuja moga ami saksita, eka tarzanani eka mona. Tuje tai samya jiv lalita, maya moga nani ekota. Tuja moga ami saksita, eka tarzanani eka mona. Tuje tai samya jiv lalita. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. आमच्या सम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमूह आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसो. रॉलिन वर्णन पायस सभार्थ्यापाची तयारी करणं. पहिले पोटी आज जेजू ख्रिस्ताक आपल्या काळजांत सेवच्याक तो तयार झाला. रुपेश आणि वायलेट, God has given you 3 kids, isn't it? That means God has abundantly blessed your family. Let us raise our hearts and minds to the Lord Almighty Father as Roland is receiving his first Holy Communion today. May God bless your family once again. Bless your parents, your relatives, especially your kids, so that they bring up in deep faith, various talents, and shine in the world as well as in the church. This is our prayer for you and for Roland and for your family. या पवित्र तीन पावते परी वांटो घेवच्याक आमच्या पदकांची दुखदन देवालाचे बक्षणे मागून सकडावे संगता म्हणया. हांव पदकी सरपदवेला देवा आनी तुमकां मोवा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां दुसारून वायट आदारून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पदकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. यापासून बेगीवन सदां संकार मरिये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां मोवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या गौरवै भावापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुळत तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागे मांडून घे की त्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्पद्वेदार देवा बापा म्हण तुका उलो मारूंक आमी धैर्य घेता तुजो पवित्र आत्मा आमच्या काळजांनी घालून तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय हे देणे दिसान दीस वाडोवन संपूर्ण एक पावय आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक प्रत्येक जावन रोलनाक बसयलें दायज जोडूंक आमकां तूं मागीर पासान फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एक कोटांक जियत आनी रसभट चलयता ससनाच्या ससना धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप तोवळ स्तेफन देवाच्या कृपेन आनी सक्तेन बरोवन लोकांमध्ये व्हड व्हड असर्या आनी गुणां दाखोवंक लागलो अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनेगॉग सभेचे थोडे जण मुखार येवन स्तेफना लागीं तर्काक रावले हे सिरेनियाच्या अलेक्झांड्रियाच्या आनी सिलिसियाच्या आनी आसियाच्या जुदेव समाजांतले पूण स्तेफनाच्या जाणवाये आनी पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतलो त्या उतरा विरोध वाद विवाद चलोवंक ताचे नेमते जालें ना तोवळ तांणी थोड्या मनशाक पुसलोवन तांकां अशें म्हणूंक शिकोवन दिलें तो मोइजेचेर आनी देवाचेर निंदा उलयतलो तें आमीच आयकलां अशें लोकांक मालगड्यांक आनी शास्त्र्यांक ताणें साळवायलें हांणी सकाळीं सांगाता मेळून स्तेफनाक धरलो आनी सनेद्रीन सभे उजीर व्हेलो उपरांत फोट साक्षीक तयार कर ताचे करना अशें सांगयलें हो मनीस केदाळाय आमच्या पवित्र देवाळाचे आनी नियमशास्त्राचे विरोध उलोवन आसा नाजरेचो जेजू हें देवाळ मोडटलो आनी मोइजेन आमकां दिल्ल्यो रितीरिवाज्यो बदलतलो म्हूण हाणें सांगल्लें आमी सुद्दां आयकलां तोवळ नितीसभे बसोवन आसले सोमेस्त स्तेफनाक पळोवंक पडले ताचे मुखामोळ एक देवदूताच्या मुखामोळा बरी ताका दिसलें देवाचें उतर हें देवाचें सर्गीचो उंडो सर्वेस्पोरान आमकां दिल्लो सर्गीचो उंडो सर्वेस्पोरान आमकां दिलो सर्गीचो उंडो सर्वेस्पोरान आमकां दिल्लो सर्गीचो उंडो सर्वेस्पोरान आमकां दिलो जे कितें आमी आयकलां
आनी आमी तें समसल्या जें कितें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां तें आमच्या मुखल्या पिळगेक सांगतेल्या. सर्वेस्पराचें व्हडपण ताची पदवी ताणें केल्लीं विचित्र कृत्यां आमी वर्णितेल्या. सर्गेचो बुडो सर्वेस्परान आमकां दिलो. इतलें आयकोनी मळबाच्या कुपान ताणें आज्ञा दिली. अंतरळाचीं दारां ताणें उगडली. तांच्या काणा जेवणाक पावसा बरी मान्ना ताणें धाडलें. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. सर्गेचो बुडो सर्वेस्परान आमकां दिलो. Alleluia, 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 Alleluia. Hamusto jivo bundo sergita devlolo. Zobo bundo kata to sosnaci tolo. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे आसो. जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून लोकां लागीं म्हळें, म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशीन वडले करीत कोणूच म्हजे सरशीन येवंक शकना. हांव ताका निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. ती समेस्त देवा लागचे खुद्द शिकतली म्हूण प्रवाद्यानूच बरोवन गेला. बापाक कान दिवन ताचे तावन शिकता तो हर एकलो म्हजे सरशीन येतलो. तशें म्हळ्यार बापाक कोणीय देखला म्हणून न्हय. जो कोण देवा तावन आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक देखला. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण सत म्हणटा ताका सस्नीक जिवीत मेळटा. हांव जिवीत असो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी आरण्यांत मन्ना केलें तरी ते मोर्न पावले. पण सर्गांतां देंवोन आयिल्लो उंडो तसलो न्हय. कोणी तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांवूच तो सर्गेंतां देंवोन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सस्नाक जियेतलो. संवसारांत जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावा भयणीनो आनी प्रत्येक जावन रोलन पयले फावटी जेजू क्रिस्ताची कूड तो शेवंक तयार जालाय आनी सांत आंतोनीक समर्पिल्ल्या ह्या देव मंदिराच्या आल्तारी मुखार तुजी आवय बापूय मम्मी डॅडी भाव रिशॉन न्ही आनी भयण रियाना तांच्या सांगात तूं हजर जालाय. पळया अपूर्बायचे कुटाम सगळ्या बंकार भक्ती कुटाम ते तुमकां अभिनंदन. वायलेट आनी रुपेश कंग्रॅच्युलेशन्स. जे कितें ह्या मेठार रावून त्या दीस तुमी दिल्ली भास आज तो सर्गींतावन पळोवन आसा तुमी ती पाळून आयल्यात. सुखान तशें दुखान, पेडेन तशें भलायकेन
देवान दिल्ली ती भुरगीं तांकां भवार्थाचें शिकाप दिवन लौकीक शिकाप दिवन ताच्या मोगान ल्हान व्हड करतले म्हूण तुमी भास दितात मो वय म्हूण हांव भास दिता म्हूण तुमी सांगिल्लें. आनी ह्या पुरबायच्या तेगा भुरग्यांक रेशॉन रॉलन आनी रियाना तांकां तुमच्या आनी पळयता आसतना खंडीत जावन एक हॅप्पी फॅमिली, एक डिवोट फॅमिली, an obedient family and a faithful family. त्या देखून जे कितें देवाक तुमी दिला देव कितेंच तुमकां उणें करिना. जें कितें तुमकां तुमच्या वडिलांनी शिकयलां, आवय बापूय रुपेशाचे दोगांय हांगासर आसात, वायलेटाची आवय मम्मी पप्पा आसात हांगा ना, ओके. त्या देखून जें कितें तांणी भवार्थ दिला, शेगूण दिल्या तुमचे थंय, ते तुमच्या भुरग्यांक वेतात. त्या देखून तुमकां परत कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा समेस्तांच्या नांवान तुमकां शुभाशय. दुसरी संगत रॉलन, कॅन यू हियर मी? Okay, today is a joyful day of your life, isn't it? It's a memorable day. You are dreaming for long, long time, isn't it, of your first Holy Communion. आज वो चरको पाद्रा बाबरीत लोभ घालना हांगासर पुरुष वरायला. त्या देखून कारण आसा कित्याक म्हळ्यार संतोशान मुखार एक दीस त्या लोभा वयर कळ्ळें ही मुस्तायकी घालचे बागी देव फावो करिना म्हूण सांगूंक केदींच जायना. त्या देखून रॉलन, आर यू इंटरेस्टेड टू बी अ प्रीस्ट? वंडरफुल, that's what, very good. You look like a priest and you will become a priest, okay. त्या देखून you look very handsome, like angel, like angel, you look very nice, okay. Now this is your very happy moment of your day, isn't it, of your life, isn't it? You are prepared long time, 1 year you are prepared, learned all catechism, and you have done the confession there also. Again you have done the confession here also. What a wonderful gift you have received from God. That's why now on this auspicious occasion, on this moment, you will receive Jesus. Now who is Jesus? कौन Jesus? Do you have friends in the school? Many. Can you name one or two? Anyone? Say loudly. Ethan. Okay, Ethan. But now Makai okay. Ningi, your friend, isn't it? Where is that friend now? At his home, isn't it? His home. Now today you will have one more friend. One more friend. Who's that? Jesus. Now what is the difference between your friends at present or in the future and friendship of Jesus? Now you are studying with your colleagues, your friends. After your 10th, they will change the school. Then you will get new friends. After your graduation or college or engineering, doctor, whatever, then again you will change the friends, isn't it? Friends will change, Roland. Jesus will never change. Samjale? Now he will remain your best friend throughout your life. And he is your savior, your friend, your teacher, your guardian, your health, your happiness, everything. नाही त्या देखून सगळे तुझे फ्रेंड्स ते थोडं ते पासतात मागीर भायर वतात, नवे फ्रेंड्स येतात. पूण एकलो फ्रेंड तुजो जिविताच्या अखेर पर्यंत आसा तोच जावन आसा जेजू क्रिस्त. समजलें मू? The first one, it is the happiest moment of your life. Second one, on this auspicious occasion, you will receive a new friend and the friendship of Jesus. And the last point, that is what Jesus says. Aunsu sargintaun devon ailolo jivo undo. Jo kon maka khatha tache thai जीव आसा, ताचे थंय हांव जियेता, तो म्हजे थंय जियेता. कोणाचे मांस खावंक येता? अरे कोणाचे मांस खावंक येता? See, this is the bread you will receive, isn't it? Very soon you will receive this bread. Here, a picture of Jesus, crucified Jesus picture is also there. Now this is ordinary bread now. This is prepared
by the wheat grains, wheat, isn't it? But when we offer to Jesus on the altar at the time of consecration, when the priest invokes the Holy Spirit, ह्या जागे पवित्रत्म्याची मागणी करताना, पवित्रत्म्याक आपयताना हे मांस जाता जेजूचे. मांस म्हणून सांगल्यार लिटरली इट विल नॉट बिकम फ्लेश, बट इट विल बी फ्लेश. दॅट इज कॉल्ड ट्रान्सबस्टन्सिएशन. ताचे सबस्टन्स विल चेंज. It will not remain as the ordinary bread. It will become flesh of Jesus. Why I am saying this? Most of the times, Rollin, we tend to take Eucharist for granted. समजलं तुका? Because it becomes habitual. सदांनीच मिसा घेता आमी, भक्तीपणी जी कोण मिसा तांकां कळटा हांव जेजूची कूड सेवन आसा म्हणून. सबार पोटी काल जाता आमी टेकन फॉर ग्रांटेड. क्रिस्ताची कूड आमेन कळना. But it should not happen in your life. That is why in the very beginning, very first moment when you receive Jesus, I am saying, whenever you go for the Holy Eucharist, you will receive the flesh of Jesus, the body of Jesus. ते तुवें उडाक दवरीचे, त्या जेजूक स्वीकार करीचे, then you will become like Jesus. कळ्ळें तुका? That is what Jesus says. Who eats me, I will remain with them. जो कोण म्हजे मांस खाता ताचे सांगत हांव रावतां. आणि Jesus will remain with you. Okay? That's why 3 things. The happy day of your life. Thank God for the beautiful parents, your siblings, your brother and sister, your grandmother and grandfather, your uncles, aunts, all people are here. Thank God, you have a beautiful family. Second one, you will have a new friend from today who will never abandon you, who will never go away from you. तुझे तावन केदीस तो इश्ट पयसो सना. Third one, you are receiving Jesus' body. That is the only privilege. We have that privilege. Only Catholics will have that privilege. कोणाय की जेजू घेवन जायना. जे कोण जेजूचो पाटलाव करतात, पवित्र स्नान घेतात, तांकां मात तें भाग. And that privilege is given to you today. Let us thank God. सगळ्या आमी जेजूक अर्गां दिवया. ह्या ल्हान भुरग्याक आपल्या काळजांत सेवचे भाग सोम्यान ताका फावो केला. आपुरबायची आवय बापूय, भाऊ भयणी, कुटाम दिवन ताका सांबाळला. तसो जेजू क्रिस्त ताच्या कुडीयेंतम्या बरी भलायकी दिवन दी, बऱ्या शेगून आनी ताका वाडोवन येशे करून दी आनी बऱ्या भलायकेन नेटोवन दी. आमेन. कलतेपणी कलत्या काळजान आनी वर्त्या बावरतान आमची मागणी सर्गींच्या बापा मुखार आतां आमी उबारुया. काकुळदरा बापा, पोवी सभेच्या मुखेल्यांनी तांचे तब्येन दिल्ल्या ख्रिस्ती परजेक काकुळतीचो अणभव दिवची हातेर जावच्या कुरपा दी म्हूण मागता. तुमची जाप बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, आज मिसाचे बळीदान भेटोवच्या आमच्या विगार बापाचेर तुजी आशीर्वाद घाल. तांकां बरी भलायकी दी, मतीक समाधान आनी संतोष फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या ह्या बागी दिसाक रॉलेनाक पयलो कुमगार सेवच्याक बरी तयाराय केल्या येजाक आनी शिक्षकांक तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल. तांच्या वावरांत तांकां सदांच समाधान आनी संतोष लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पयले फावटी जेजूक सेवच्या रॉलेनाक बावर दिवन बरें शिकप दिल्ल्या वडिलांचेर आनी कुटुंबदारांचेर तुजो आशीर्वाद घाल म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांनी तुज्या राजाची माऊल्या जिणेंत घालून पाळोवंक आनी देखी बरीत साल समकण आपणाव तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा जेजू, आमकां तुज्या भुरग्यांक साबार देण्यांनी भरलाय. आमकां दिल्ली देणी बऱ्या तरान वापर आमी जेजूक मोगाचे आनी पेल्याक उपकाराचे व्यक्ती जावन वाडाशे आमकां तुजे कृपेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सकड आमी हात जोडया.
मौनपणी तुमच्या वैयक्तिक गरजां पासो देवा लागीं एक घडी भर मागात. सर्गेंच्या भोवमगाळ बापा तुजे मुखार उबारली मागणी तूं स्वीकार कर. रोल्लेन पयले पोटी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड सेवंक वेता आसतना ताच्या कुडी आत्म्याच्या तुज्या आशिर्वादान घाल. ताची आवय बापय रुपेश आनी वायले भाव भयणी रिशॉन आनी रियान्ना तांकां तुज्या बसावांनी भर. तांचे कुटुंब नंदन कर. कुटुंबान शांत समाधान बरो फुडार तांकां तूं दी. क्रिस्ता आमच्या समिया मरई फात. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पद्वेदा देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नव्या पयसुबेच्या नांवाक सर्वेस्वर मानून सर्वेस्परा सगळ्या दिन्यांच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजां तुका ती देणी वखता. आनी जशें इतलो व्हड संतोश बगूंक संवसारांतच तुवें तिका फावो केलें तशें सर्गीन सोत उसारा व्हरतो अपारिमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा तीन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वखणू फावो हो काही दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्यासू पण अधिक करून या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वाकणी वर्त्यादा भजन आमी करचे कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो विबाडलेलो संसार नवो जालो आणि मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संसार आणि सर्गेंचे दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. Jai
मोगाळ भावा भयणीनो आणि रॉलन, this is the precious moment of this Eucharistic celebration. या मिसा बलिदानाची अमोलिक घडी ही या अल्तारीर पवित्रत्म्याचे येण आम्ही मागता आणि हो उंडो उसोनू जेजूचे मास जावन तोच पवित्रत्म बदलिता. बरे एक भक्तीपणे हात जोडणू या वांट्यात आम्ही भागीदार जाऊया. बापा करूस तू पवित्र, तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशेने कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आधी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हणे, हो तुम्ही समस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेस्परीच्या बाणजतस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आणि म्हळे, तुम्ही समस्त घेयात आणि हातले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नी कराराचे हे रगत पदकांचे बोगसाणे मेळच्या तुमचे पासून आणि समेस मनशा पासून ते वारोतेले हे म्हज्या उडासाक करात. भवत सुगूट परगटुया सौम्या जेजू तुझे बरं आम्ही समरमता, तुझे बोना जीवन पोन आम्ही बरगटा, तुझ्या येण्या सौम्या जेजू बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जिवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत सवंड आणि सडवण्याची काल तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फबो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सुटलेल्या आम्हा समयस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि लिओ आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आणि तुझ्या इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मर्या देवाची माई संगती, भाग्यवंत जुसते सपती, भाग्यवंत धर्मदूतू, भाग्यवंत अंतोनो आणि सर काळे तुका म्हणवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू तै पवित्रत्म्याच्या एकपणात सर्पद्वेदार बाप्पा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्याची जुनू शिकयला ते मागणे भक्तीपणी संगता मनोविया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवैज जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तुझी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्ता बघूस आणि आमकां धाडणे पडूं तुझी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार.
सर्वेस परासर वाईटांतली आमकां निवारे. दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटी सरपातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतामुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेणिये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत. देवाचे शेणिये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत. देवाचे शेणिये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. या शेळयेच्या जीवनाक आपोवणे मेळ्ळा. आमी सर सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका खबर ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. अशांतीच्या या संवसारांत संपूर्ण आमी बुडून गेल्या. अशांतीच्या या संवसारांत संपूर्ण आमी बुडून गेल्या. शांतीच्या कुंवारा कुरपेच्या भंडारा राखून व्हरतू. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल. पास्काच्या संभ्रमणेन तुज्या सस्नीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर आमकां पुना जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस पसून अविनाशी पुना जिवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर महिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद तुमचेर घालो. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. पयलो कोंगा स्वीकार केल्लो रॉलेन मरियेचो भक्तीक जावन कोंत आनी बेंतेन घालूंक वेता आसतना त्या कोंताचेर आनी बेंतेनेचेर आमी आशिर्वाद मागया. प्रार्थुया सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा तुजे पुता जेजूची आवय मरिये मायेक सगळ्या मनुश्य कुळाची आवय जावं तुवें दिल्याय. तिणें दिल्ली 2 हातेरां बेंतीन आनी कोंत आमकां सर वायट सक्तेंतले राखून व्हरचें आसलें. रोलेन पयले पोटी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड शिवून मरिये मायची ही बेतावाची हातेरां कोंत आनी बेंतेन घालूंक वेता आसतना तूं ताचेर आपलो आशिर्वाद घाल. ताका सर वायट सक्तेंतले राखून व्हर. कुडी आत्म्याची बरी भलायकी दी. वडिलांक तुवें दी रावून दी बरो फुडार ताका तूं लाभय.
भावार्थान ताका घट कर मरियमचे मुगाळी माये ह्या तुज्या पुताक तुज्या भुरग्याक तुज्या जतनेन तूं सांबाळ क्रिस्ता आमच्या सोमी आमोरे इफात आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या कोंत आनी बेंतिनेचेर आनी तुमचेर आपले आशिर्वाद घालो. आमेन. हालेलुया फेस्टिवल झाला. हालेलुया फेस्टिवल झाला. हालेलू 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 हालेलुया. हालेलू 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 हालेलुया. हालेलुया फेस्टिवल झाला. हालेलुया फेस्टिवल झाला. आकाशो काढोक पैसाला उजवाडाचो सूर्य उदेला. मोरणाचेर जय करून आकाशो नाच करून सोमी जेजू जीवन झाला. मोरणाचेर जय करून आकाशो नाच करून सोमी जेजू जीवन झाला. हालेलुया फेस्टिवल झाला. हालेलुया फेस्टिवल झाला. See his body, his blood, know that he has overcome every trial we will face. And none too lost to be saved, none too broken or ashamed, all are welcome in this place. By your mercy we come to your table. By your grace you are making us faithful. Lord, we remember you, and remembrance leads us to worship. And as we worship you, our worship leads to communion. We respond to